देऊळमळ साकोर्डा येरादारी करपी पुलाची अवतिकाय जाल्ल्यान थळाव्यांनी काळजी उक्तायल्या। कितलेशेच दशक फाटीं खण येरादारी खातीर बांदिल्लो हो पूल आता जर्जर स्थितीत आसा आनी हाची तपासणी करून दुरुस्त करपाची मागणी केल्या। तांच्या म्हणण्या प्रमाण हो पूल जर्जर स्थितीत आसा आनी तो कितलेशेच दशक फाटीं खण येरादारी खातीर बांदिल्लो। PWD अभियंत्यांनी पुलाची तपासणी करून तज्ञ पंगडा वांगडा पुलाचे ऑडिट करपाची गरज आसा अशें ताणें सांगलें। पुला सकयल स्लॅबाचो प्लास्टर पडटा। देऊळमळ साकोर्डे हांगासर आसा। तुमी जायत्या वेळार पळयता आसतले हांगा कितलींशींच वर्सां पयलीं हो मायनिंगाक लागून हो पूल धाकटोसो ब्रीज बांदलो आनी आतां ह्या ब्रिजाची कंडिशन पळयल्यार सामकी वर्स्ट जाल्ली आसा। तुमी जर फाटल्यान पळयता जाल्यार ते ब्रिजाचे सगळी सिमीट सगळें पडलेलें आसा, कॉंक्रीट हें पडलेलें आसा आनी सगळ्यो सोरयो दिसपाक लागला एके सायडीन। आनी हो पूल सामको आतां एसेन्शियल जाल्लो आसा। कारण कितें म्हटल्यार थंयसर बोळकणे पूल आसा तो आतां सद्या इनकम्प्लीट जाल्लो आसा। कारण हांगा तांबडे सुर्ला हे महादेवाच्या टेम्पलाक देवाच्या टेम्पल पळोवपाक आनी देवाचें दर्शन घेवपाक खुबशे गोंयचे न्हू गोंयच्या भायरचे आनी ट्युरिस्ट बी खूब येता। आनी हे लोक आतां तो ब्रीज बंद आसल्या कारणान हे रोड हेका हाडटा युजान हाडटा आनी हो ब्रीज म्हणटा तो सामकोच एसेन्शियल आसा। आनी तेज्या फाटल्याचो आनी एक ब्रीज आसा ते बॅरिकेड नाशिल्ली ती आमी जेन्ना मिडिया मार्फत जेन्ना सरकारा कडेन पावयली तेन्ना बॅरिकेडीचें काम जाल्लें आसा। आमी ह्याच हितूच्यान परत एकदां गोवोरमेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता की ह्या ब्रिजाची मातशी डागडुजी करची जेणे करून भायले ट्युरिस्ट लोक येतात प्लस गांवचे लोक येता वयता येरादारी वयता। हो पूल म्हणटा तो व्हेरी एसेन्शियल आसा आनी हेजी मातशी मेंटेनन्स करचें जेणे करून हांगासरल्या लोकांक सेफ आनी ट्युरिस्टाकूय सेफ वचपाक मेळटलें। आनी जर हो ब्रीज जर समज कितें जालो जाल्यार लोकांक बरो भोंवताळ मारून गांवांत वयचें पडटलें, परत ट्युरिस्टाकूय त्रास जातले। कारण तो ब्रीज आसलो पळय बोळकणेचो ब्रीज आसा पळय न्ही तो कॉन्ट्रॅक्टरान बरो बेगीन हें केल्लो 2-3 म्हयन्या भितर तेणी उबो केल्लो। खरें म्हटल्यार ताका कॉंग्रेच्युलेशन। पूण कांय ज्यो त्रुटी उरल्या त्यो मातशें सॉल्व करून तो पूल कार्यरत करचो असो हांव गोवोरमेंटाक कडेन मागता। आनी ह्या मिडिया मार्फत हांव गोवोरमेंटा कडेन नजरेक हाडून दिता। कारण हांगा ह्या तांबडे सुर्लाक लोक तांबडे सुर्लाचें देवूळ पळोवपाक खुबशे लोक येता, ट्युरिस्ट येता। ताका लागून ही मातशें बेगीनच्या बेगीन ह्या ब्रिजाची मेंटेनन्स करचें आनी तशेंच तो ब्रीज आसा तो बेगीन कंप्लीट करून चालू करचो अशी हांव सरकारा कडेन विनंती करता। बोलकर्णे हांगाचो पूल तांबडी सुर्ला आनी साकोर्डा गांव पंचायतीक भेट दिवपा खातीर प्रवासी आनी पर्यटक वापरतात। तो दुरुस्तीच्या कामाक लागून वाहनां खातीर तात्पुरतो बंद आसा। हाका लागून येरादारी देऊळमळ पुला वयल्यान वळयल्या। पूण हो पूल आतां 50 ते 60 वर्सां पोरणो आनी जर्जर अवस्थेंत आसा। लोखंडी वाराव कलमल्यात आनी स्लॅबाचो प्लास्टर पडटा। देखून प्रवासी आनी पर्यटकांच्या सुरक्षे खातीर बेगोबेग तपासणी करून दुरुस्त करचो अशें सरकारा कडेन मागलां। आनी आतां आमी आसा देऊळमळ साकोर्डा हांगा आनी हो पूल तुमी पळोवंक शकता। हो मायनींग कंपनीन 1950 ते 60च्या एरेन अंदाजान बांदिल्लो फॉर टू ट्रान्सपोर्ट मायनींग आयर्न ओर। ताजे नंतर हो पूल तसोच आसा, कोणें हाका रिपेरींग करना आनी कांय मेंटेनन्सूय करना। तांबडे सुर्ला वचपाचो जो बोळकणेचो रस्तो आसा तो सद्या पुलाक काम चालू आशिल्ल्यान बंद आसा। सगळो ट्रान्सपोर्ट आतां ह्या पुला वयल्यान चलता आनी ह्या पुलाचें सिच्युएशन तुमी पळोवंक शकता। सगळे हांगा ह्यो सोरयो सामक्यो भायर सरल्या आनी हो पूल सामको डेंजर परिस्थितीन आसा। हे सगळे हांगा स्लॅब सगळे भितरले सेंटरींग सगळें दिसता, प्लास्टर सुटला। प्लस तुमी ते पळोवंक शकता मोठो क्रॅक ते दिसता आनी बाकीचे कडेन काम सगळें आतां सगळें डॅमेज जाल्लो आसा। हो ब्रीज सरकारा कडेन मागता की तांणी हो ब्रीजा कडेन काम हांगा पळोवचें, तितले बेगीन हो रिपेर करचो आनी खंयची दुर्घटना घडच्या पयलींच हाजेर मातशें कितें तरी टेम्पररी सिच्युएशन एक सोल्युशन काडचें।